हांव मरता मरे बाय आदाफेरा फर्नांडीस. हांव बोरयेचो, बाकी बाब म्हजो वळखीचो, पुर्तुगेज टायमाचो. हांव ताचो गांवभाव मोगाचो. हांव बोरयेपूल बरो ना जाला, अचकीत दुयेंत पडला, लोकांक त्रासांत घातला. हांवें जायते फावटी तांकां आडायला. फामाद दोतोर हाडलो. तो म्हणटा, तूं चड जाणटो जालो. बँडेजीस करून हाल्लो. एडमीट करूंक जाय आसलो. मध्यान राती हांव हालतां, थरथर कांपता. हांव वायब्रेट जातां. म्हाका कशें तरी दिसता. मनोहर आनी अटलाक चड अटेन्शन. ताचे कडेन तांचें बरें कनेक्शन. हाचें जाता म्हाका टेन्शन. हांव मरता मरे, कर म्हाका मेन्शन.